पहिली पावटी आमगे प्रेसिडेंटान तोड केला आणि विशाल काय खबर म्हळ्यार तो जायत उशाला मेळ्ळा आमकां नुस्त्याक भरपूर मेळ्ळा देव आर्ग दिता पयली पासा तो नुस्त्या गायलो ते थोडे आमगे टायम मातशें आसना नुस्त्या थोडे जावपा मातशें टायम डिले जालो आमकां ताका 2 मिनिट पयलीं जाले आमगेले ताका लागून म्हळ्यार आपूण सगळे विशाल आणि सगळ्यांक जायते जाणां दिले ताणें तोय उदार मनाचो ते उमेदी केलोले म्हाका सदां म्हणटात आपूण उमेदी लावून करता आणि उमेदी लावून गेले आणि सगळ्याक उमेदीन ते जाय जाणां नुस्त्याकूय दिले तर इतलें हांव सांगपा सोदिता आमच्या युथा हांवें दाखयलां की पाली तोडे एक फेमस तोडे पाली तोडे लोक जायते पाटी म्हणटा हे पाली तोड्या बरें नुस्तें मेळटा आनी कितें हे पाटी आमी हे पाली तोड्या ऑक्शन जाल्लें सो आमी आमचे फ्रेंड सर्कल दवरलें आनी भुरग्यांक दाखोवपाक की बाबा हे कसलें नुस्तें पडटा आनी कितें सो आनी म्हगे शेतकारांक कळपाक की हांव कुडतोरीन चोयतालो कुडतोरीन जायतें नुस्तें पडटा आनी ते वांटी घाताय शेतकारांकूच हे भाशेन तर ऑक्शन घालनासतना शेतकारांनी तर हे भाशेन पयशे काडले आनी हें उरलें नुस्तें सगळें आंटिलें हें हांव मुखार चिंतितां पूण म्हाका खुशालकाय भोगता म्हाका आदल्या आमचो उगडास करून दिसता आमचे बाय ताका तें दोना सीता सर्गेस्त ताका सिताबाई म्हणटाले लोक तेच भाशेन प्रोफेसर आगुस्ता ब्रीट कार्वालो ती प्रोफेसर ती तेमी हें न्हू सांबाळ्ळां आनी तेच भाशेन आमचो जोकी संपलोलो सर्गेस्त जोकी तोवूय आमगे कमिटी आहलोलो आनी ही दोगांनी न्हू पयले टायम आसा न्हू ही शेतां ही कमिटी पाली तोड्या शेतकार असोसिएशन फॉर्म करपा न्हू खूब वयल्याय ती आनी तेन्ना आमकां तें तितलें हें नासलोलें आज तेंकोच्यान न्हू म्हाका जायते शिंकड मेळ्ळ्या मागीर आमचो बारतुलुमेव तोवूय ते कमिटी आहलोलो हें सांबाळ्ळें हांव आतां ह्या भुरग्यांक दाखोवपा सोदितां की बाबा हें सांबाळ्ळें हें पाली तोडे म्हणटाय तें आनी हें हांवें कितें केलें जाल्यार हें न्हू बिजनस न्हू हें म्हणजे कितें जाता म्हाका सगळें हेल्प कोताय आज म्हाका सोशल वर्कर म्हणटाय सांचो आज सोशल वर्कर म्हणटा हितून तेणें म्हाका एक टायटल दिलां पूण हांवें तांकां कितें दिलां आज म्हाका कांय ना दिवपाक सो हांव एक सादो मनीस सो म्हज्यान आज नुस्तें पडलां तें म्हज्या फ्रेंडान सांगिलां तुमी ये आनी व्हराय म्हाका पयशे येना म्हगे बिजनस न्हू म्हाका पयशे करपा नाकाय सो आतां कितें जाता म्हाका सगळ्यांनी हेल्प केला हें झाड हाडपाक हें करपाक हें म्हजें प्रोफेशनूय न्हू म्हाका बाब मारयनान बिल्लासोन तो कुडतोरी वचोन हें नुस्तें माताय तें झाड हाडलां मनीस तयार केलें आमचो बाब जुदस म्हजो कॉमिटीचो एटर्नी तो आख्खो दीस रात ह्या उदकां भोंवन ताणें म्हाका आदार केला तिसरो आमचो बाब एलिस्टन ताणें म्हाका हें सगळें मॅटेरियल पांयटी आनी कितें कितें कोबुली तसो तें सप्लाय केला बाब दुमी आमचो डिजेबल पर्सन आज हिंग ना पूण आपल्या ते मायंड धाडल्या आनी ते सांगिलां की नुस्तें जाय तें वरांनी मडगांव सुबेज जाता तें मडगांव इंक म्हूण सो हें दीस इज द कॉर्पोरेशन म्हाका वेलसांवकारांचें मेळ्ळां सो हांव काळजंतान हॅपी आनी देवा आर्गां दिता की हें करपाक आतां दुसऱ्या वर्सा आमचे कडेन आहा सो हे पाटी म्हाका एग्रिकल्चराकूय हांव देव बरें कर म्हणटा तेणें म्हाका नुस्तें दिल्लें 10,000 सबसिडी दिली 5,000 आनी तें नुस्तें मातशें लेट जालां पूण बारीक मेळ्ळां पूण म्हजो लोक आज हॅपी जाला यूथ हॅपी जाला की हें पाली तोड हे भाशेन आमकां केन्ना एश कोन्न हात लायन चोवपा मेळो ना सो आज तेंच आनी तुमच्या माध्यमान वयल्यान हांव तुमकां काळजंतान सगळे मिडिया देव बरें कर म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका म्हजे फॅमिलीक म्हजे डिसोजा फॅमिलीक काल राती 10 वरांचेर देखून तें साफ केलां म्हाका तें कोण आसलोलें तें साफ करूं जाय कितें करपा जाय म्हूण ते राती 10-11 पासून न्हू ते सगळे भाव मुगेर आयले तें वयर काडलां तशें करून हांवें आनी एकलो भुरगो हाडलो बिल्लासोन तो वय बाळो राती आख्खो तें साफ करपाक पूण हें न्हू म्हाका फर्स्ट टायम
म्हाका एक्सपिरियन्स सो हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हो आमचो वेलसांवची जायती म्हायती शेताची आनी कितें बरें वायट तुमी हाटाय दिवून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Because today's youth and today's generation have to take these things in the future and keep our traditions going. This happens every year, and my dad happened to tell me that this time the fish is a little less. The last time they did it, it was much bigger. And yeah, this is exciting. Like today's youth should be encouraged to, spend their holidays like this. Maybe wake up in the morning and just, go in their village and do these things. हांव लिंडा मेलो आनी हांव गांवांत वेलसावचे आनी आयज आमी येयलाय आमच्या वेलसावच्या पालितोड्या कडेन आनी हांव पयले फावटी येयला वेलसावचे जावन हांवें पयले फावटी पयला because last evening when I was sitting with my dad, he happened to tell me that there's this thing going on आमच्या पालितोड्या कडेन. So I was very excited. आमच्या आत्माच्या अंडर आम्ही एक ट्रायल घेतलेली थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. सो आम्ही हांगसर फिशलिंग रिलीज केल्ले 2 वरायटी रिलीज केल्ले, एक रोहू आणि एक कॉमन कार्प. तितून आमकां रिजल्ट बरो मेळ्ळो म्हणल्यार तो कॉमन कार्प गोल्ड फीश म्हणटा पळय न्हू तें, तेजी वेट आनी सायज बरी जाल्ली आसा. फक्त रोहू मातसो बारीक उरलेलो आसा. सो इट इज एक आमी ट्रायल बेज म्हणून घेतलेली. आता नेक्स्ट इयर जो येता पळय नेक्स्ट सीझन ताका आमी सारक्या टायमार आमी रिलीज करतले आनी नेक्स्ट इयर हार्वेस्टिंगाच्या टायमार बरो रिजल्ट मेळटलो. सो हांव रुकोजीन बाबा कडेन खूब देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक शेतकारां खातीर तो खूब हें करता, झोडटा म्हणजे वावरता खूब सारको आनी शेतकाऱ्यां खातीर खूब कितें स्किमी बीचो तो स्वता इंट्रस्ट दिवन तितून आमचे कडेन हाडटा आनी आमी ते मागीर पावयता. सो हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा रुकोजीन बाबा. थँक्यू सर तुमकां.